Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. Thank you for being here. May God bless you and your family. Joel प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, राष्ट्रां जागीं जायात, जोसाफाताचे फालक्याची वाट धरात, कित्याक भोंवतणच्या सर्व राष्ट्रांची नीत करूंक थंय हांव बसतलों. शेताक कोयती लायात, तें पिकलां. दाकांची कोळंबी भरल्या, वचात आनी मळात. दोणां भरून ओततात, तांचें खोटेपण एकदम वाडलां. निर्णयाच्या फालक्यांत उरपोंजीच्यो उरपोंजी, कित्याक निर्णयाच्या फालक्यांत सर्वेस्पराचो दीस लागीं पावला. सुर्या आनी चंद्रीम काळे जातात, नखेत्रांचो पोरजोळ देंवता. सर्वेस्पोर सियोनान थावन गरज घालता, जेरुजाल्यान थावन आपलो ताळो आयकोचो करता. स्वर्ग आनी प्रिथूम कांपतात, पूण सर्वेस्पोर आपले पोरजेक आसरो जातलो. इस्रायलाच्या पुता धुवांक कोट जातलो. तेन्ना हांव सियोनांत म्हज्या पवित्र दोंगरार बिराड करून रावतां तो तुमचो सर्वेस्पोर देव म्हूण तुमकां कळोन येतलें. जेरुजालें पवित्र जातलें आनी पोरकी मनशां थंयच्यान आनी केन्नाच वेचिनात. तो दीस येतलो तेन्ना पर्वतांचेर नवो सोरो पाझरतलो आनी दोंगरांचेर दूद व्हांवतलें आनी जुदाच्या सगळ्या नदींनी उदक व्हांवत धांवतलें. बाबुळांच्या फालक्याक उदक दिवंक सर्वेस्पराच्या घरांतली एक जोर फुट्टली. जुदाच्या पुता धुवांक पिडापीड दिल्ल्यान आनी तांचें निरोपराधी रगत तांच्या देसांत वारयल्यान इजिप्त ओसाड पडलोलो जातलो आनी येदोम एक पाड ओरोणें. पूण जुदेयांत सदां सर्वदां लोक रावतलो आनी जेरुजालें सदां काल तोखतलें. तांच्या रोगताचो हांव सूड घेतलो आनी कोणाक खास्त लायल्या शिवाय सोडचो ना आनी सर्वेस्पोर सियोनांत आपलें ठिकाण करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्पोरा सोवें संतोस बरीत जायात. सर्वेस्पोर राजवट चलयता, प्रिथूम मुरगोटू दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोस भरीत जायात. सगळ्या संवसाराच्या धनया मुखार पर्वत मेणावरी कोडतात, अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब, बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोस भरीत जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता, बऱ्या काळजाच्या मनशांक संतोस उगवता. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोस भरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. सोबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवे संतोस भरीत जायात. उद्गार. Soy Sarvespora, soy, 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 soy. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळतात तीं सगळीं सुभागी. Soy Sarvespora, soy Sarvespora, soy, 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 soy. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजू लोकांचे उरपोंजी लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जोम्यांतली कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळ्ळो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें होड्डें भागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळतात तीं अदीक भागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. नियाळ. सुभागी तो कुसवो. लूक ओवेस्वर 11 ओळ 27. भाग्यवंत जुआंव पावलो 23आवो हाणें पवित्र सभेंत एक नवो कुसवो तयार केलो. ह्या कुसव्यांत ताणें नवी पवित्र सभा जल्माक हाडली. नवीं दारां ह्या कुसव्यांत उगडलीं. आपलेच भितर न्हय पूण पवित्र सभेक समाजीक मळार उबी केली. क्रिस्ती भावार्था मदें एकवट बांदूंक आनी एकचार वाडोवंक उलो मारलो. वेगळोचार करिनासतना देगेर आसलोल्यांक, पिडेवंतांक आनी परदेशांक गोवळीक सेवा दिवंक मागलें. घरच्या भाशेन मिसाचें बलिदान समारंभूंक मान्यताय दिली. लौकीक भाव भयणांक पवित्र सभेच्या वावरांत मिसळ केली. समाजीक धाकले काडले. ही शिकवण लोकांक दिवंक वावराचें मोल दाखयलें. हे तरेन ह्या पापसाहेबान ह्या नव्या कुसव्या वरवीं पवित्र सभेच्या इतिहासान नवें मन हाडलें आनी हो कुसवो म्हणगे पवित्र सभा सुभागी म्हूण परगटलें. जेजू जायत्यो मिलाग्री विस्मितां करतालो, जायतें बरें शिकयतालो आनी लोकांचीं काळजां जिखून घेतालो. ते पासत लोक ताचीं बरेपणां वळखून ताका जल्म दितले आवयच्या कुसव्याक मान आनी मोल उक्तें करतात. आमी जिवितांत बरें करून आमच्या माय पायचें नांव वयर काडूंक वावरुया. बापा भोव मोगाच्या, हांव आसा थंय सदांच बरें आनी दुसऱ्यांक जिवीत दितल्यो करण्यो करूंक वावरूंक आमकां शिकय. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.